पयलीं म्हटल्यार आमचे कॅन्डिडेट एस्पिरंट्स ब्रेगांचा हांकां कॉंग्रेच्युलेशन. देवान जे आमकां सगळ्यांक बेसांव दिवन आमी फुडें गेले, जे सांताक्रूज मतदारसंघात जे आमचें काम केल्लें आसा, आयज सगळे वाटेन जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आयज हिस्ट्री क्रिएट करून दाखयल्ली आसा की सांताक्रूज मतदारसंघ हो प्रत्येक वेळा आमकां खुबशे हें येयलें की सांताक्रूज मतदारसंघ जिखपाक शकचे ना. तुमी हे सांताक्रूज मतदारसंघ सोडचो, हे तुमचो मतदारसंघ न्हू. मात आयज सत्याचो विजय हो आयज जाल्लो आसा. आमचे SP ब्रेगांचा हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे उमेदवार निवडून येल्ले आसा आनी बऱ्या जो वोटींग जे आसा लीड घेवन निवडून येल्ले आसा. जेन्ना ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स हेजो प्रश्न येयलो त्या टायमार पासून सांत आंद्रे सिटाचे हेका लागून खूब जाणांनी टॉंट मारले की हे काँग्रेसीचो बेस्टन, काँग्रेसीचो गड, आनी तो गड कोण हालोवंक शकना म्हणून. त्या टायमार आमी तांकां सांगले की आमचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचें जें काम आसा हें ग्रासरूट लेवलाचेर काम आसा. हांगा वाऱ्या वयल्यो खबरी आमी उलयना आनी हेंच काम आयज आमकां हें दिसून येयल्लें आसा. आयज आमचो प्रेजिडेंट, पार्टी प्रेजिडेंट मनोज परब आसा, जेन्ना हें डिसिजन घेवपाचें आसलें त्या टायमार सपोर्ट आमकां गेलो. A to Z आमी जेन्ना उलयताले खरेंच दूख दिसता, दुखां येता, कित्याक एलायन्स पासून तुटपाचें कारण हें हेजेर घातलें. पूण आयज लोकांनी दाखोवन दिलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचें काम कितें तें. जेन्ना सांताक्रुजाच्यान एक लिडींग घेवन काँग्रेस येयल्ले, म्हाका पासून एक भितुल्ल्यान दिसपाक लागलें की वयर सकयल जायत. पूण खरेंच आमच्या सगळ्या लोकांक देव बरें करून म्हणटा की हात जोडून देव बरें करून म्हणटा की तुमी आमकां सपोर्ट दिलो, एक मोग दिलो. ज्या ज्या घरांनी आमी भोंवताले, डोर टू डोर करताले, त्या त्या घरान एक उत्साह आसलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाडपाक जाय. हांगा पयशे खुबशे डिस्ट्रिब्यूट जाले, पयशांचें राजकारण जें आसा हें खूब जालें, दादागिरीचें राजकारण खूब जालें, धमक्यांचें राजकारण खूब जालें. कोण प्रायवेट जो गव्हर्मेंट सर्वंट आसा हेंकांय धमक्यो पावल्यो. पण रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा एक रुपया दिनासतना 2022 सांत आंद्रे मतदारसंघान जसो इतिहास घडयल्लो तसोच आयजचो दीस जो आसा 2025 आमचो ZP उमेदवार 1 रुपया दिनासतना निवडून हाडलो. सो हे सगळे आमचे रेव्होल्युशनरी जे आसा, ज्या ज्या हेंच्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा तांकां काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. आमी पळयता की ह्या मतदारसंघान सगळे पक्ष, जावं तो काँग्रेस आसूं जावं तो BJP आसूं, सगळ्यांनी आपले जे स्टार खिलाडी म्हणटा पळय ते स्टार खिलाडीक हाडले. गोंयचो मुखेलमंत्री ह्या पक्ष येवन मिटिंग्यो घेतल्यो, तेंचे बाकीचे फुडारी हेंच्यांनी येवन मिटिंग्यो घेतल्यो, पर्सनल कॉल करपाक लागले, पर्सनली सांगपाक लागले की विरेशाची दोनूय सिटां ही वडोवपाची म्हणून, ही कशीच जिखपाची ना, दुसरे जिखल्यार चलता म्हणून. ह्या लेवलाचेर राजकारण ह्या सांताक्रूज मतदारसंघान जालें. दुसरे वाटेन लोकसभा MP कॅप्टन विरेटो हेणेन येवन हांगा प्रचार केलो. बाकीचे जे काँग्रेसीचे फुडारी आसले तेंच्यांनी हांगा येवन हें केलो आनी एकूच सांगताले की विरेशाचें सीट येवपाक जायना, विरेशाचें सीट पडपाक जाय. मात परत एकदा सत्याचो विजय म्हटल्यार पयशे घेयनासतना मतां मारून निवडून हाडपाक खरेंच आमच्या मतदारांक सल्यूट. आयज क्लीन पॉलिटिक्स कितें हें गोंयकारान दाखयल्लें आसा आनी गोंयभरान आयज कितलेशा कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमकां बरे मतां पडलेलीं आसा. बरें आमकां दिसता आयज खुबशी कॉन्स्टिट्युएन्सी उरलेल्यो आसा, पूण बरें आमकां दिसता कित्याक आयज गोंयकार हो चेंज म्हणून पळयता आनी फुडल्या काळाक पासून गोंयकार चेंज म्हणून पळयतलो. बीजेपीचो जो MLA आसलो तेणीन सांगलें खंय की RGच्या कॅन्डिडेटाक वोटींग तेणी तुमच्या खातीर काम केलो असो तेणें आतां आरोप करून गेला. कितें म्हणणें? पळय कशें आसा, ते आरोप केला ते घरांत आसले, ते घरांत बसलेले, ताका कांय खबर ना, ते खंय शिकपाक बिकपाक वचोन येयला खंय आनी तेणें खरें म्हटल्यार हांगा येवन ग्रास रुटाचेर पळोवंक जाय आसलें. ते ताका ती अजून पर्यंत हें ना. म्हटल्यार जेन्ना वचोन पळोवपाचें लोकां फुड्यान वचोन कितें आसा, इश्यूज कितें आसा, तेणें समज काम केल्लें ताका देणगी 100% ताका मेळटली आसली. मात तेणें काम करूंक ना
म्हणून आणि जो सांताक्रूज विलेज पंचायत जी सांताक्रूज विलेज पंचायत इतली करप्ट आसा ती पंचायतीन कशे कारनामे केल्ले आसा हेजो फटको जो आसा तो हांकां बसलेलो आसा हेणेन हेल्प केलो तेणेन हेल्प केलो अशें उलोवन कांय अर्थ ना आयज आमी जे काम केल्लें आसा हांव खरेंच सांगता की ज्या हांच्यान सपोर्ट केल्लो आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ग्रास रुटाचेर तेंच्यान काम केलें कितलेशे जाणांनी फोन मारून काम केलें सो सगळ्यांक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा ऑल्टरनेट कशी उभरून येता सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसीक ऑल्टरनेट कशी काँग्रेसीक पळय डेफिनेटली आरजी एक ऑल्टरनेटीव आसा आरजी एक न्यू चेंज आसा एक परिवर्तन म्हणटा पळय ते आरजी आसा पळय कशें आसा आयज पयशे घालून निवडून येवपाक हें इजी आसा पण पयशे घालनासतना निवडून येवप तुमी खंयच्याय मतदारसंघात पळया खंयच्याय गोंयांत रेव्होल्युशनरी कॉज एकूच पक्ष जो आसा तो पयशे घालनासतना म्हटल्यार मतांक लागून पयशे दिना सो एकूच पक्ष जो आसा तो पक्ष जो आयज स्टँड रावला निवडून हाडप हें गरजेचें आसा निवडून येवप गरजेचें आसा सो हेका लागून खरेंच सगळ्या मतदारांक खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी रावले आनी तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरीज जे आमच्या वांगडा फाटी कंटिन्युअसली दीस रात एक रातचे ना दिसाचे सकाळचे न्हीद पडनासली आतां पासून म्हाका कावंटिंगा टायमार न्हीद पडनासली सो इतले तेंच्यांनी डेडिकेशन दिलें आपलो जो टायम पयसो सगळें घालून तेंच्यांनी डेडिकेशन दिल्लें आसा तांकां खरेंच सल्यूट आनी अशेंच रेव्होल्युशनरी क्रांती करपाक आमी फुडें सरतले आनी फुडें काँग्रेस सीट तुमी घेतले हे काँग्रेस जे आयज आमचेर आरोप लायता की आमी अलायन्स तोडला म्हणून जे आमी सीट क्लेम केल्ले आयज अख्ख्या गोंयांक कळयलें आहा की हे सीट आमी कित्याक क्लेम करीत आनी कोण घातकी तो हे अमित पाटकर जो काँग्रेस प्रेसिडेंट आहा तेजेर एक सामकें कांसुलार पडलेलें आहा सामकें टायट स्लॅब आनी हो जो BJPचो एजंट जो आसा अमित पाटकर जेणे ह्या अलायन्साची पाट घातली आयज तेका प्रूव करून दाखयल्लें आसा आमी स्पेशली आमच्या आमदारान तेच्या कामान आनी जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आमदारा वांगडा वावरताले आमच्या कॅन्डिडेटा वांगडा वावरताले तेंच्यांनी प्रूव करून दाखयलें की सांताक्रूज सीट हे आरजीचेच असले आनी आरजीचोच तेजेर रायट आसलो आनी आरजीत ते जिखले म्हणून सो हेच्या फुडें जे आयज हे B टीम आनी C टीम म्हणून जे आमचे आरोप लायताले अलायन्स आमी ब्रेक केला म्हणून आरोप लायताले आयज अख्ख्या गोंयांक कळ्ळें की अमित पाटकरान हे अलायन्स सांताक्रूजचे सीट आरजीक मेळपाक जायना म्हणून हेणी ब्रेक केला आनी हे प्रूव जाल्लें आसा आनी आमच्या भुरग्यांनी आमच्या रेव्होल्युशनान तें दाखयल्लें काँग्रेस पक्षाचो जो ऑब्जर्वर आसा ठाकरे जो ऑब्जर्वर आसा ताका दिवपाक सोदता की ताका त्या दिसा जेन्ना फॉर्च्यून हॉटेलान मिटींग जाल्ली त्या दिसा ताका सांगलेलें तुवें आजून पर्यंत ग्रास रूट पळोवंक ना म्हणून आणि तो म्हणटालो ते कसं काय तसं नाही आहे आमचा एक्झिस्टिंग सीट आहे तो द्यायचा आहे म्हणून तसं सांगतालो सो ताका एक मेसेज पावपाक शकता दीस इज ग्रास रूट ही ग्रास रूट आनी जी तुमी पळयना तुमकां फक्त दिसता कितें कोणा कडेन पयशे आसा आनी पयशाचो दमकम आसा पळय तें दिसता आनी हेकाच लागून जो पक्षाचे जे वयर सकयल जाल्ले एकाच लागून जाल्ले आसा आनी अमित पाटकर जो एवरी टायम टॉन्ट मारतालो आयज हो तुका हें आसा लेसन आसा तुका तूं जे नाटकां करतालो ही आयज सगळ्या गोंयकारांक दितलेली आसा आनी गोंयच्या जनतेक दितलेली आसा तशेंच सांताक्रूजचे जनतेक दितलेली आसा आनी ताकाच लागून तुमकां आयज घरा बसयल्ले आसा सो हो तुका पॉयंट आसा आनी जे जो तेंचो पार्टी प्रेसिडेंट एवरी टायम लास्ट टायम पासून येवन ताणें प्रचार केलो व्हडले सांगले व्हडले टॉन्टाय मारली आमकां सो ताका आयज मुद्दम तुमी विचारपाक जाय की तूं जेन्ना क्लेम करतालो सीट आमचे सीट हें आमचे हें सीट आसा काम केल्लें आसा आनी कितें केल्लें आसा आनी आमी परत सांगताले तुमचें काम ना म्हणून आयज आमचे कामाचो जो फळ आसा तो लोकांनी आमकां दिल्लो आसा आनी तुमचो कामाचो तुमी कितें केल्लें आसा आनी तुमी कसलो भ्रश्टाचार केल्लो आसा हो तुमचो फळ तुमकां आसा आयज नॉट ओन्ली दॅट शिवोले सीट पासून आमी क्लेम केल्ले शिवोले सिटाचेर पासून आमी सेकंड आसा आनी ते खंय तरी 1000 मतांनी आनी आमी 3500 मतांचेर आसा सो जी सिटां आमी क्लेम केल्ली पळय ती सिटां आमी आमच्या कामाक लागून क्लेम केल्ली पूण हेंच्यांनी ह्या अमित पाटकरान विश्वासघात केलो काँग्रेस पक्षान अमित पाटकराचेर विचार करपाक जाय फुडें जर युती जातली ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स जर जातले जाल्यार पयलीं म्हटल्यार ह्या अमित पाटकराचेर कारवाय करपाक जाय जेणी ह्या अलायन्साची पाट घातली ताका तुका कमी टायम मेळ्ळो अशें दिसता कमी टायम मेळ्ळो टायम कमी मेळोच न्हू टायम कमी कित्याक आमचे जे कितें स्ट्रेंथ आसा ते डोर टू डोर लोकां कडेन मेळपाचें आसा आयज आमच्या कॅन्डिडेटांक सगळे घरा मॅक्झिमम भोंवपाक मेळोंक ना लोकां कडेन कनेक्ट जावपाक मेळोंक ना कित्याक आमी लास्ट टायमाचेर पाकिटांनी एनवेलोपां वाटिना जशे दुसरे पार्टी वाडटा तरी पूण आमच्या भुरग्यांनी हांगा जी फायट दिली पळय ही कमेंडेबल आनी स्पेशली वोटर्स जेंच्यांनी ₹1 घेवच्या आदी आमच्या कडल्यान जी वोट आमकां मारली पळय तांकां एक नमस्कार आनी तांकां खूब सॅल्यूट. तुम्ही पळयतात GNH.